कॉम्रेड तुमकां परत हांव हांगा बायट्स तुका हांव मातशें त्रास करता कॉम्रेड. आमच्या अशें नदरे आयला की कदंबाक एक मुक्तार म्हणून एक एजंट आसा तो भायले स्टाफ हाडटा आनी भरता आनी कदंबाक तो कॉन्ट्रॅक्टराक दिता खंय लेबर अशें म्हणून आयकलां. आनी फुडें सुद्दां तोच आपले लेबर हाडून तो कदंबा दितलो अशें म्हणून आयकलां. हेजेर तुमचें कॉम्रेड कितें हें मत आहा? बाबलो कॉम्रेड बाबलो तुजे लागीं उलोवपाक म्हणल्यार म्हाका खूब उमेद येता. कित्याक खरे कामगारांचे जे दुगदुगी प्रॉब्लम्स आहा तेच्या बद्दल चर्चा करपाक म्हाका एक संदी मेळटा. आतां आमची सगळ्यां कामगारांची एक खंत आहा की आमी जें पळयता आमी दोळे धांपूंक शकना. ते म्हणल्यार हो मुक्तार जो आसा एक मुक्तार म्हणलेलो तेणी रचलेलो आहा तेंचोच तो तेका ते मुक्तार एक आण्याचे दोन तोंडां म्हणल्यार तो खरें पळोवंक गेल्यार कांय एजंट मॅनेजमेंटाचो आनी तेका 11.5 लाख रुपया म्हयन्याक फारीक करता. तो लगभग 35 लोकांक कामाक घालता स्किल्ड कामगार म्हणून. पूण तांकां स्किल्ड कामगार म्हणून पगार दिता कितलो मॅक्झिमम 15,000. उरलेलो पयसो 30,000 जो आसा तो कोणाच्या हातूंत येता. उरलेलो पयसो आनी 15,000 डबल तो खंय वता हो एक प्रश्न आहा. आमचो डिमांड आहा ह्यो मुक्ताराचो कॉन्ट्रॅक्ट मुक्त करपाचो. कदंबा मुक्तारा कडल्यान मुक्त करपाचो आनी हे जे पळय कामगार आहा मुक्ताराचे तांकां सगळ्यांक कदंबांत मेंटेनन्स हातूंत काम करपाक घेवपाचें. कित्याक मेंटेनन्स आमचे कामगार कमी आहा हांव मानता. पूण मुक्तारा थ्रू कित्याक घेतात तुमी? कॉन्ट्रॅक्टर कित्याक भितर हाडटात? कदंबान जे मेंटेनन्स जाता इट हॅज टू बी डन इन हावस. ताका लागून आमचो तेजो विरोध आहा आनी आमी ऑलरेडी मॅनेजींग डायरेक्टर आनी सगळ्यांक सांगलां पूण ते कान हालयनात. हाचो अर्थ खंय तरी दाल में कुछ काला है. आतां प्रश्न दुसरो येता तो म्हणल्यार तुजो टिकेट ट्रॅफिक कंट्रोलर TCs. ह्या ट्रॅफिक कंट्रोलराचो एक मोठो घोटाळो असो दिसता आमकां. कित्याक इतलीं वर्सां इंटरनल प्रमोशन जातालो. जे पळय सिनियर आमचे टिकेट कलेक्टर आसलेले तांकां प्रमोशनां मेळून ट्रॅफिक कंट्रोलर म्हणून जाताले जावं ते दादले किंवा बायलां. सो तुमकां जर आतां एक आधुनीक बायलांक घेवपाक जाय म्हणून आहा जाल्यार भायल्या आवटसायड मार्केटान आवटसायड ओपन मार्केटान तुमी कित्याक घेतात? हांगा जे लोक आमचे टिकेट कलेक्टर्स इतलीं वर्सां काम करतात 30, 35, 40 वर्सां काम करता ते सिनियर आहात तांकां तुमी प्रमोशन दीत येयल्यात. त्याच प्रमाणे तुमी तांकां प्रमोशन दियात ही आमची मागणी आहा आनी आमचो ओपोज आहा. आमी मॅनेजींग डायरेक्टराक बरयलां की तूं ओपन मार्केटांत लोक घेयनाका. ऑलरेडी 10 आनी 2 बायलां सगळे मेळून 12 जाणांक टिकेट ट्रॅफिक कंट्रोलर्स म्हणून घेवंक सोदतात. ताचो आमचो विरोध आहा. आनी असो कदंबाचो MD म्हणटा खंय हे ट्रॅफिक कंट्रोलर कोण ते अनफीट आहा म्हणटा हेजेर कॉम्रेड तुमचें कितें विचार आहा? तुमचें मत कितें? अनफीट आहा जाल्यार तेणी तांकां फिटनेस दाखोवला पळय न्ही ट्रेनिंग दिवपा जाय. भायली घेवपाक हें खंय तरी कदंबा खंय तरी हॅम्पर करता अशें तुमकां दिसना? वय आनी MDक म्हाका सांगपाचें आसा की तेणें कितें उलयता आसतना तो एक MD ऑफ द बिगेस्ट कॉर्पोरेशन इन गोवा. तेणें खरें पळोवंक गेल्यार तितलो तो वर्तो जातलो तितलो तूं खालतो आसा जाल्यार तूं बरो व्हडलो हें जातलो. पूण तूं हांगा येवन कामगारांचेर अन्याय करून दडपशाही करून तूं समज चिंता की तूं हांगा शासनाकूच हांगा आसतलो म्हणून तें तूं विसर. आनी आमी खूब MD पळयल्यात खूब वरिश्ट पळयल्यात पूण समज राजावाचेर समज विरोध कोण तरी वावरता कामगारां विरोध वावरता 1 दीस 2 दीस मागीर 3ऱ्या दिसा कामगार उचांबळ जातले आनी कांय तरी एक्शन घेतले जे मागीर ते म्हारग पडटले. ताका लागून हांव सगळे जे अधिकारी आहा कदंबाचे ते एकामेकाक हें करता कान फुंकतात कामगारां विरोध. ते कान फुंकपाचें बंद करात.
ते चड वेळ हे चलचे ना. ओके, हें हांव सांगूंक सोदतां ऑन बिहाफ ऑफ द युनियन. धन्यवाद. पणजेच्या AITC ऑफिस बाबुलाडी शेटकर.